सुरवातेक गीत गाऊया 829 सर्वेस्पराच्या मंदिरान पेज नंबर 15 829 पेज नंबर 15. Sorvesporacia mondira, anodame trosoruja. Iso aiso anci purpizzo, no vegi trosukavuja. Suram citare etai guru, soto sanula soruja. Ocean Borunam Chikatsa Elam Borvin Moina Nirantori Milya. Hallelujah, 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 Hallelujah. Yun misal sopot kotian kurang Sumuya vedi moka Ignaris mona chisau subli Deva cheya doya ukar Unut papagani puta Anin povedatnya Soda sasna sasna. Hallelujah, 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 बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमच्या सोम्या जेजू ख्रिस्ताची कृपा बापाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवो तुमचे सोवे आसू अपुरबाईच्या बाबा भयणानो बागेवन सिमांव आनी बागेवन चूड हांची परब समारंभूंक आमी वेदी भोंवतणी एकठांय जाल्या आनी आयचो विशय म्हणल्यार चवथें लेटर MBBS हाचें S म्हणजे सेवा. जेजू म्हणटालो हांव सेवा घेवंक न्हय पूण सेवा करूंक आयलां. आमच्या जण एकल्याच्या जिवितान सेवेचें जिवीत दुसऱ्यांक चड आगवडटा आनी मानता तेन्ना सेवेन आमचें जिवीत सारूंक देवाची कृपा आनी देवाची जाणवाय आमकां सगल्यांक ह्या मिसाच्या बलिदानांतल्यान आमी मागुया. आयची परब भेटयता मारिया कितेरिया पेरेरा ही डायस. आज तिच्या जल्माचो दीस आनी तिचें कुटुंब डॉमनीक आनी ताची घरचीं, जॉन बावतिस्ट आनी ताची घरचीं, दोमिंगोस शावेर आनी ताची घरचीं,
एस्तेवांव आनी ताची घरचीं, फेलिसियो आनी ताची घरचीं. किरीत भाशेन तिच्या घरकाराक कामी लोक सासणाचें सूख आमी मागता. त्याच बरोबर तिच्या पुताक हालींच तो सोंपला ताका डॉमनिकाक सुर्गीचीं दारां उगड म्हूण आनी सगल्या आमच्या घरच्यांक मेलल्यांक सासणाचें सूख मागुया. डावसन डायस हो सुपुल्लो भुरगो आपलो वाडदीस समारंभता. तेच बरोबर आयच्या दिसा जायतीं आमची भाव भयणां आपलो वाडदीस समारंभतात, लग्नाचो दीस पाळटात. तांच्याय कुटुंबांनी सेवेचें मोन फावो कर म्हूण ह्या मिसान ह्या कुटुंबा खातीर आमी मागुया. तेच बरोबर जायतो लोक हांगासर ह्या दोंगरार सायबाचें दर्शन दिवंक येता. ते लोकांक दोनूय देवान आपल्या आशिर्वादान देण्यांनी भरूंक आनी सायबाय भाशेन सेवेचें जिवीत सगल्यांनी तांणी आनी आमी आपणावंक आनी दुसऱ्यांक दिवंक हें व्हडतें बलिदान बापाच्या हातान घालुया. आनी जायते फावटी आमच्या जिवितान आमी सेवे चाकरेचें जिवीत जिवंक विसरल्या. सेवा आमी दिवंक ना, सेवा आमी करूंक ना देखून मोगाळ बापाचें आनी एकामेकाचें बोगसणें मागुया. आनी सगलीं बरोबर आमचे हात जोडून देवाची काकलुतीक आनी देवाचे दौलतीक उलो मारून म्हणुया. हांव पातकी सोर पदवीदार देवाक आनी तुमकां बाबा भयणो म्हजो गुन्यांव सुचारून सांगता. मनान चिंतून तोंडान उच्चारून वायट दारून आनी बरवें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यान. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो भोव व्हड अपराध. ह्या पासत भाग्योन सदांच आंकवार मेरेक सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणांनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनोदी करात म्हूण प्रार्थून मागता. सर्व पदवीदार देव आमची काकूत करूं, आमची पातकां भुगसूं आनी आमकां सासणाच्या जिविताक पावूं. आमेन. परबेचो दीस, खुशालकायेचो दीस. देवाक दिन वाचुया, देवाक वाखाणुया, देवाची नवलां विजमितां आमी गाजोवया म्हणून मोहिमेचें गीत. Page number A4.
Pace voi me Gesù Cristo. Eklos tu pover, eklos tu Ishvor, eklos tu Parmeshwar. Voi Bhagdeva, Usorgi Ali Shanti, Dacha Iska Sonsari. प्रार्थुया तुजी काळजाची गरज दुनिया देवाक उक्ती कोर. तुका जाय पळय तें माग, विस्वासान माग, आनी विस्वासान केल्लें मागणें दोनी देव आयकोताच. तुका मेळ्ळें म्हूण आदींच फुडें दुनिया देवाक आर्गां दी, दिनवाशीत राव. देवा आमच्या बापा, धर्मदुतां वरवीं तुका ओळखूंक तुवें आमकां फावो केलाय. ताच्या मागण्याच्या धर्मान चड आनीक चड मनशांक तुवें धाडलेल्या जेजू क्रिस्ताक भावार्थान मानून घेवन तुका ओळखूंक पावूं. आनी अशें आख्खे पृथ्वीचेर तुजी पवित्र सभा वाडत वचूं आनी सेवेचें जिवीत आमकां मेळूं. हें आमी मागता आमच्या सोमया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं. तो खरो देव तुजे सोबे आनी पवित्र आत्मेच्या एकपणांची येता आनी राजवत चलयता ससनांच्या ससनांक. आमेन. भाग्यवन पावलून एफेसाकारांक बरयलोले चिटी वेले वाचप. भावा भयणानो, तुमी आतां परदेशी आनी परकी न्हय, भक्तांच्या सांगाता तुमी आतां नागरीक आनी देवाच्या कुटुंबांतली. तुमी धर्मदुतांचे आनी प्रवाद्यांचे बुनयादीर बांदलोलें घर आनी तोच क्रिस्त जेजू त्या घराचो कोणशा संदीचो फातर. तोच तें घर सांबाळटा आनी सर्वेस्पराचें मंदीर कशें वाडयता. ताचे सोबे आत्म्या उदेशी तुमी देवाचें घर कशें बांदून येयात. देवाचें उतोरें. देवाची वडप कर. जबाब. शेकानशेक पृथ्वीचेर ताचो ताळो आयकूंक येता. शेकानशेक पृथ्वीचेर ताचो ताळो आयकूंक येता. अंतराळ देवाची मोहिमा वर्णिता. मळब ताच्या हाताचें काम परगट्टा. एक दीस दुसऱ्या दिसाक ही गजाल सांगीत आसा. एक रात दुसऱ्या रातीक ही खबर कळयत आसा. जबाब. शेकानशेक पृथ्वीचेर ताचो ताळो आयकूं येता. उलोवप ना, उतर म्हणल्यार नाच. ताळ्यांचो आवाज आयकूंकूच येना, तरी शेकानशेक पृथ्वीचेर तांचो ताळो गाजता. संवसाराचे शिमा पर्यंत तांचो संदेश पावता. जबाब. शेकानशेक पृथ्वीचेर तांचो ताळो आयकूंक येता. उद्गार. Hallelujah, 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 hallelujah. Jesu matani jeevitu, jeevita jeevatiram kaga. Jesu matani rostotu, sotacha rostiaram kaga. Hallelujah, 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 सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं.
तुमचे सोवे आसू लुका प्रमाणे जेजू क्रिस्ताचे शोभोडतो मा महिमा तुका सोम्या जेजू मागणें करूंक एका दोंगरार गेलो आनी देवाक मागणें करून ताणें आख्खी रात सारली. उजवाडतोच ताणें शिसांक आपयले. तांतल्या 12 जाणांक वेंचून काडले आनी तांकां धर्मदूत अशें नांवूय दिलें. ते हे सिमांव, ताका पेद्रू म्हूण ताणें नांव दवरलें, आनी ताचो भाव आंद्रे, जाकोब, जुआंव, फिलीप, बार्तोलोमेव, माथ्येव, तोमास, आल्फेवचो पूत जाकोब आनी उर्बेवंत म्हणलोलो सिमांव, जाकोबाचो पूत जुदास आनी घातकी उतरतलो तो जुदास इस्कारियोत. तांचे बरोबर सोकला येवन जेजू एका मोळ्यार रावलो. थंय तांच्या शिसांचो व्हड जमो एकठांय जालो आनी जुदेया, जेरुजलेम, दर्या देगेच्या तिरा आनी सिदोना तावन ताचें उतर आयकूंक वो आपल्या पिडा रोगांतली बरी जावंक आयलोलो पुस्कोळ लोक जमलो. आनी मेळे आत्मेन त्रास दिताले तसलीं मनशां बरीं जावंक लागलीं. ताचे कडसून एक गूण भायर सरून तांकां बरीं करतालो देखून सगळो लोक ताका हात लावंक सोदतालो. जेजू क्रिस्ताचे शोभोडतो महाने मोगारी तुका क्रिस्ता अपुरबाईच्या भावा भयणांनो, आज सिमांव आनी जूड हांची परब समारंभूंक सगळीं संतोशान आमी एकठांय जाल्या. सिमांव कोण? सिमांव पेद्रू न्हय तो, पूण तो उर्बेवंत, आल्फेवाचो पूत, क्रांतिकार. आनी आमकां खंय मेळटा? पवित्र पुस्तकांत हाचो पुरावो आमकां फावो जाता. मॅथ्यू 10:4, लूक 6:15, मार्क 3:18. हातूंत सिमांवची खबर आमकां जाहीर जाता. जुदास तो तादेउस ताका नांव दिलें. तो जुदास इस्कारियोतूय बी न्हय. ताणें एक दीस जेजूक असो विचार केलो. जॉन 14:22 हातूंत आमकां मेळटा. लॉर्ड, हाऊ इज इट that you manifest yourself to us and not to the world? दुनिया सायबा, तूं संवसाराक ओळख दिवचो नाय, पूण आमकां ओळख कशी दितलो? हो विचार ताणें केलो. जुदास जावन आसा डेस्परेट, हेल्पलेसनेस आनी ताका काजिनीचो आस्कारी म्हूण पाचारतात. आज MBBS हाचे निमणे अक्षर हाचे लेटर जावन आसा S म्हणजे सेवा. हाचेर आज आमी नियाळ करुया. S म्हणल्यार सर्वीस वो सेवा. हाचो अर्थ, हाची समजणी आनी हाची अंतर तुमकां एक काणयेंतल्यान हांव सांगून दितां. एक मनीस एका कन्स्ट्रक्शन वावराचे सुवातेर सायटीर तो गेलो आनी थंय ताका तेग
मनीस मेळटले दुसरे मनीस आसलेले पूण तेगांचीच तो खबर सांगता पयलो ताणें पिद्रेलाक पळयलो. पिद्रेल खेरीत भाशेन फातोर आसतालो. तांचो मेस्त्री आसलेलो तो मेस्त्री शिमीट काडटालो. आनी एकटो मनीस जो मानाय जो रेंव घुडयतालो त्या वावराक लागून. बारीकसाणेन पळयलें जाल्यार ताका अवचितूच लागलें. ह्या खातीर तो ह्या मनशां बरी गेलो. मनशां सोरशीं गेलो आनी मिस्तेरीक पयलीं ताचे लागीं विचारलें, बाबा तूं कितें करता? आनी मिस्तेरी तापलो, बेजार जालो, म्हणूंक लागलो तुका दोळे नात? हांव कितें करता तें हांव शिमीट काडटा तें पळयना? तो बाबडो भियेलो. तूं हांगासर राव, उबो राव, वतांत राव, आनी हांव कितें करता तें तुका गमतलें. अशें मोठ्या ताळ्यान आनी दोळे मोठे करून ताणें ताका जबाब दिलो. तो गोच दुसऱ्या सुरशीं गेलो. पिद्रेला सुरशीं गेलो आनी पिद्रेला सुरशीं ताणें विचारलें, बाबा तूं कितें करताय? आनी ताणें बरे भाशेन ताका जबाब दिलो, जाणाय एक व्हडलें बिल्डींग, एक व्हडली इमारत हांगासर येवची आसा आनी ती इमारत बांदचे खातीर हांव हे चिरेत आसता. ताचो जबाब आयकून तो खुशाल जालो आनी हो निमणो आसलेलो ताचे लागीं तो पावलो मानाय. तो रेंव घोडयतालो आनी तेन्ना ताचे लागीं विचारलें, बाबा तूं हें कित्याक करताय? आनी ताणेंय बी मोवाळेन ताका असो जबाब दिलो, हांव सेवा करतां. कसली सेवा? हांगासर एक देव मंदीर येवपाचें आसा. ताचें बांदकाम पुराय करूंक हें खेरीत भाशेन रेंव हांव हाडून तांकां मदत करतां. अपुरबायेच्या बाबू भयणांनो, ही काणयेंतले तेगूय मनीस एकदम एक्सपर्ट आसलेले आपल्या वावरांत. पयले दोन मनीस सर्वीस करतात आनी तिसरो मानाय आसलेलो तो सेवा दिता. जेजू शिसांक विचून काडटा आनी जेजू शिसांक विचून काडटना सगळेच सारके आसनात. थोडे फुटींग, थोडे पातकी. सिमांव क्रांतिकार आनी जुदास खेरीत भाशेन तो जनवाराच्या चामड्याचो धंदो करतालो. ताका आमी टॅनर म्हणटा इंग्लिशींतल्यान. आनी आतां तर आमी म्हणत जाल्यार तो एक चामार कसो जो जोती करता ताका आमी सर करूंक जाता. व्हडल्यान वावर तो, पूण ते कितें करतात? देवाचें राज बांदूंक फुडें सरतात. आयच्या पयल्या वाचपान भाव भयणांनो आमकां बागोवन पेद्रू बागोवन पावलून एफेसकारांक बरयलेले चिटयेंत आमकां मेळटा, तुमी आतां पोरदेशी आनी पोरकी न्हय, भोगताच्या सांगाता तुमी नागरीक आनी देवाच्या कुटुंबांतलीं. म्हणटच आमकां हें घर सांबाळटा आनी सर्वेस्पराचें मंदीर कशें वाडयता ताचे सवें आत्म्या उदेशी तुमी देवाचें घर कशें बांदून येतात. कुटुंबाचे वांगडी भाव भयणांनो सर्वीस करिनात पूण सेवा दितात. आवय बापूयन तर चिंतलें आपलो पूत व्हडलो जातूच आमकां पोसतलो जाल्यार ही एके भाशेन सर्वीस कशी. पूण ताणें चिंतलें आपल्या भुरग्याक बरे भाशेन वाडोवंक ताचे सवें सेवा एके भाशेन दिवन जाल्यार तातूंतल्यान तांकां बरेपण फावो जाता. एक सर्वंट सर्वीस करता आनी कसली सर्वीस ती भुरग्यांक वाडोवचे खातीर आवय आदार मागता. घरांत एक सर्वंट हाडटा आनी ताका सर्वंट हाडून भुरग्यांक पळोवंक मागता. भाव भयणांनो आवय बापूय आपलो कायदो भुरग्यां सवें जल्माक हाडल्या उपरांत करता.
पूण भुरग्यांनी व्हड जातोच आवय बापायक पोसपाचो कायदो भुरग्यांक दिल्लो आसा. म्हणटच सर्वीस न्हय पूण सेवा दिवंक तांकां देव शिकयता. आयकलेल्या काणयेंत भाव भयणांनो आमकां सगल्यांक एक एक भाशेचो वालोर दिल्लो आसा आनी आपले कुवेते प्रमाणे देव तांकां तांचो वावर सुफळ करता. आयच्या शुभ वर्तमानान जेजून तांकां विचून काडले अशें आमकां मेळटा. मागणें केल्या उपरांत जेजून तांकां विचून काडले अशी एक म्हणणी आसा. ही हू गिव्स मनी गिव्स मच, ही हू गिव्स टायम गिव्स मोर, and he who gives himself gives all. पयशे दिता तो खूब दिता, वेळ दिता तो अदीक दिता आनी आपल्याकूच दिता तो सगळें दिता. ह्या खातीर आयचे दोनूय सांत बागेवन सिमांव आनी बागेवन जूड ताणें सगळें दिलें. कोणा पासत? देवाच्या राजा पासत. आपलो जीव पासून मोगान ताणें देवाक भेटयलो. हे कोरोना व्हायरस पिडेक जायते प्रोस्ट आमच्या मनांत येतात आनी जायते जाण आमकां विचारतात, फादर केन्ना वॅक्सीन मेळटलें, केन्ना ही पिडा सोंपतली, केन्ना वखद फावो जातलें. आनी जेजूक तर असो विचार केलो जाल्यार जेजू जबाब दिना, पूण जेजू म्हणटा हांवूच तुमकां दितां, म्हजी भेट म्हजें बलिदान हांव तुमकां करतां. म्हणटच सेवेंतल्यान तुमी म्हाका सोदून जिवीत खुशाल करूंक हांव मागतां. भाव भयणांनो, आवय बापायची, शापाय शमायची, भुरग्यांची, आमचे रागार आसात तांची, फुटींगपणान करतात तांचेर हो पागोड आसात तांचे भुरग्यांची आनी पवित्र सभेची सेवा करूंक जाय. आनी देव आयच्या दिसा ह्या विशयाचेर सेवेचेर नियाळ करतना आमचे लागीं मागता. भाव भयणांनो, आमकां तर सेवा दिवंक जाय, उगडास दवरुया. खेरीत भाशेन ह्या सांत भक्तांनी आपल्या सभेक केलें आनी तेन्ना MBBS हाचो दोतोर खेरीत भाशेन आमकां व्हायरसाचेर जैत व्हरूंक आधार दिता. आनी कोण तो दोतोर? जेजू. जेजून म्हळें, जेवणा वेलो उठलो आनी शिसांचे पांय धुवंक लागलो. आनी ताणें तांकां म्हळें, हें हांवें कितें केलां तें तुमी समजल्यात मूं? हांव सेवा घेवंक न्हय पूण सेवा करूंक आयलां. दुसऱ्याचे पांय तुमी धुवंक जाय, दुसऱ्या उतरांनी सेवा तुमी दिवंक जाय. म्हणटच हो दोतोर MBBS आमकां मोग करूंक, बोगसणें दिवंक, बलिदान जिविताचें भेटोवंक आनी आयच्या दिसा सेवा दिवंक वावरूंक आयची परब आमकां उस्कायता. हेंच करूंक देवाचें बोड आनी देवाचो आदार म्हाका आनी तुमकां मागून घेवया. बापाक आमची जाणा उबारतना गीत गावया. C35 तुज तेण्यान फावो जाल्लो, पेज नंबर 43. C35 पेज नंबर 43. Tuśnienian fawozalu, Rytumin okadilo, Unshacha wawrakilo, Pintuita tukaudo, Okoni tukapapa, Riyam
अपुर्बाईच्या बाबा भयणानो, म्हज्यान तुमचें बलिदान सर्व पदवीदार देवबापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतले बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या अनाखे पवित्र सभेच्या आदवाक सर्वेस्पोर मानून घेवंक. सर्वेस्परा बागेवन धर्मदुतां सिमावान आनी जुडान आपणाक आपयलेल्या जेजूच्या मोगान बरोवन ताची सोडवण परगटूंक संतोशान आपलो जीव करचिलो आनी रोगोत वारयलें. तीच सोडवण आमच्याय काळाच्या मनशांक कोडीत करूंक आनी तुका आतां भेटो दिता. ते आमच्या सोडवणेच्या बलिदाना वरवीं आमकां कृपा आनी उर्बा बोड दी म्हूण आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. आमची खाळसा उबारुया. आमी ते सर्वेस्पोराक उबारता. सर्वेस्पोराक आमच्या देवाक दिन वासुया. अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्पोरा पवित्र बापा, सोरपदवेदारा आनी सासनाच्या देवा, सोर्व काड्यांनी सोरताय आमी तुका दिन वासूंक फावो. हो कायदो निधीचो आनी आमच्या फायद्याचो. तुजी पवित्र सभा पवित्रतायेची खुणां जावं ह्या संवसारान सदांच उरच्या आनी स्वर्गीची शिकोण सगळ्या मनशांक परगट करच्या. ती धर्मदुतांचे बुन्यादीर तीन आनी गोड बांदून दवरल्या. देखून आतां विस्वासान आनी व्हडा मोगा निरंतरी आमी तुजें किर्तन करता आनी सगळ्या दोलबारांच्या संगाती संतोशान आमी तुजी स्तुती गायता. बापा, खरोच तूं पवित्रतून सगळ्या पवित्रपणाची जोर तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून ही देणी पवित्र खोर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनीक रोगोत. आपले हेच कोशेन कोस्ट मरण सोसूंक वेचे यादी ताणें उंडो घेतलो. तुका दिन वासून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी मुळे. हो तुमी सोमेस घेयात आनी खायात. ही मोची कूड तुमचे पावसाचो मोहर पुंची. तेच पोरीं जेवण जातोच ताणें हे काल्स घेतली. तुका नव्यान दिनवा हसलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी मुळे. तुमी सोमेस घेयात आनी आतले हे पियेयात. ही मोच्या रोगताची ही काल्स
नव्याने सासणी कोराराचे हे रोगोन पातकांचे हे बोगसणे मेलच्या तुमचे हे पावसोत आनी सोमेस मनशां पासोन ते वारोवतोले हे म्हज्या उगडासाक खोरा. Taco good porgo tuya Tuya kursan ani puran shivon punavurve Tuvinam kasoroi somya Sosaracha survonara Amchi survonara बापा जेजूच्या मरणांचो आनी पुनर्जन्मपणांचो आमी भक्तीपणी उडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सोडवणेची काळज तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतेल्या आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेश्वरा आखे प्रितमीचेर विस्तारलोले तुझे पवित्र सभेचो उगडास कर. फ्रांसीस आमच्या भाग्यवान बापा फिलिपनेर आमच्या गंवळी बापाक आनी सगळ्या यादनिकी वर्ग बराबर तिका प्रिती मोगान वाडय. ह्या वेळार पाद्री आपली ते सोन जेजू मुखार घालता तेन्ना आमची मागणी गरजो दुखी कोणती जेजू मुखार घालवे. पुनर्जन्मपणाचो बरवसो धरून मेल्यांत त्या आमच्या भाव भयण्यांची काकूट कर. तांकां तुज्या इश्टागोतींक मेल्ल्यांक समेस्तांक तुज्या पोजोडीत मुखार मोड पडूंक फाव कर. आमा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. आंकवार मारे देवाचे माये सांगाती तिचो पोती बायगांवन जुजे बायगांवन धर्मतांक सांत जबा सांत फ्रांसीस शावेर आनी सोर काळी तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बराबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांचे संगता तुजी मोहीम गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्या जेजू वरवीं त्या जेजू सांगता त्या जेजू दाय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सोरपोदवेदार बापा सोरवंदन आनी वैभव तुका सासनांच्या सासना. सेवेचें जिवीत म्हाका आनी तुमकां फावो करूं म्हूण मागून जेजून शिकयलेले मागणे सगळे आमचे हात जोडून बराबर गावुया. आमच्या बापा सुर्गीच्या तुझें नांव पवित्र जावं. तुजें राज आमकां येवं. तुजी खुशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिरास आयज आमकां दी आनी आमी आमची चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बोगस आनी आमकां ताणेन पडोवंक दिवनाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सोर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितान सवस्काय आमकां दी सुर्गींच्या सुखाक आनी आमच्या सुरवंडारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरवशान ओत्र एकठांव. तूं आमकां तुजे उदार काकुतीन सर्व पातकांतली सुटोय आनी सर्व आकांतांतली वाटाय. कित्याक पदवी आनी मोहिमा
सोमया जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदुतांक म्हळें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता आमच्या पातकांचेर न्हय पूण जे पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर तुजी दिश्ट घाल आनी तुजे कशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ जो जी येतान राजू चलयताय ससनांच्या ससनांक आमेन. सोम्याची शांती सदां काल तुमचे सोव्या आसूं तुमचे सोवे आसूं. एकामेकाक मोगान शांती दियात. देवाची देवाचे संसाराचे पाप काटिले आमची काकूट कर. देवाचे शिले संसाराचे पाप काटिले आमची काकूट कर. देवाचे शिले संसाराचे पाप काटिले आमकां शांती दी. सेवेचें जिवीत जिवंक आनी दुसऱ्यांची सेवा करूंक हो दोतोरांचो दोतोर वैजांचो वैज जेजू आमचे लागीं मागता आनी आमी हें करूंक आमच्या काळजाच्या घरान तो भिराड करता देखून आमी सगळीं सुभागी. सुम्या तुवें म्हज्या भितर येवचें हें म्हाका फावो ना पूण तुज्या एका सुत्रान म्हाका भलायकी मेळटली. गीत गावया D45 उंड्याची मोडणी कालशीची वाटणी पेज नंबर 73. D45 पेज नंबर 73. गीत गावया E4 देवाक अर्घां दिवया पेज नंबर 78. E4 पेज नंबर 78. जेजू आमच्या काळजांत आयला ताका वाखाणणी ताका दिन वासनी. आयच्या पुर्बे दिसा सेवा करूंक आनी सेवा दिवंक तो आमकां उलो मारता आनी गोठायन भरून धिरान भरून तो आमच्या काळजाच्या घरांत भिराड करूंक आयला. ताका दिन वासुया ताका वाखाणुया. म्हज्या जेजू भोव पवित्र संस्कारान तूं सोदां हाजीर आसाय म्हूण हांव सोत मानतां. सगळ्या वस्तू परस तुजो हांव मोग करतां जेजू आनी तुका
म्हज्या ओतम्यान शेवूंक हांव आशेतां. ह्या वेळार तुजें भोव अमोळीक मांस रगत म्हज्यान शेवूंक जायना देखून ओतमीकपणान तरी म्हज्या काळजान ये म्हूण हांव मागतां. म्हज्या काळजांतूच आसलोले परी हांव तुका वेंग मारतां आनी सोगलोच म्हाका तुका एकवटां. तुजे सोरशिलो कोडसोरूंक केदींच म्हाका निर्मू नाका. आमेन. देवा कारगा देवूया, देवा देवासूया, देवा कारगा देवूया, देवा देवासूया. आकाश प्रीतूम तू वेन रोजलाय, होय दोस्ती सांबाळटा. रोजना मोदे म्हाकाय रोजलाय, तुजी करूंक सेवा. देवा कारगा देवूया, देवा देवासूया, देवा कारगा देवूया, देवा देवासूया. आमचे जिवीत जावं दियेगे, आभार मानूंक तुजे. करूंक प्रीती सासनांक लेगीत, ओतरेके कळसाचे. देवा कारगा देवूया, देवा देवासूया, देवा कारगा देवूया, देवा देवासूया. प्रार्थुया. भोव मोगाळ बापा, बाग्योन सिमांव आनी जुदाच्या जैतिवंत मोरणा पासत हो संस्कार आमी समोरमला. तातूंत घेतिल्ल्या तुज्या पुताच्या मोहिमेवन कुडी रोगता वरवीं तुज्या पवित्र आत्म्यान आमकां बोर आनी तांचे भाशेन मोरोपर्यंत सेवेंत मोगांत आमकां थीर करून दवर. ही आमी मागता आमच्या सुमया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं. तो खरो देव तुजे सोबे आनी पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवत चलयता ससनाच्या ससनांक. आमेन. आशिर्वाद घेवंक तुमच्यो तकल्यो बागायात आनी एका मागण्या फाटल्यान आमचो जबाब आमेन म्हूण व्हडल्यान जावं दी. सर्वेस्पोर तुमचे सोव्या आसूं. तुमची सोवे आसूं. सर्वेस्परान आपली पवित्र सभा धर्मदुतांचेर स्थापल्या. बाग्योन सिमांव आनी बाग्योन जुदाचे विणवणेन तो तुमकां पवित्र सभेचे फडवून सांदे करूंक. आमेन. धर्मदुतांची देख घेवन आनी देवाचे कृपेन सगळ्या मनशां मुखार तुमी जेजू गोवाय दिवंक पावूंक. आमेन.
धर्मदूतांचे शिकवणेन तुमचो भावार्थ घोट जाला. तुमच्या मागण्यांनी सासणाच्या सुखाक तुम्ही पावूंक आनी सर्व पदवीदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो आपलो आशिर्वाद घालूंक वचून यात. सेवेचें जिवीत जिवंक सेवा करूंक तुमकां धाडटा. देवाचे उपकार. Viశ్వాసాచే